दिसपट्टी कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. ऑगस्टाची 3 तारीख 2024. जेरिक्याक मार्कूचे शुभ वर्तमान 10 आनी 40 आनी 6 ते जेरिक्याक पावले आनी जेजू आपल्या शिश्यांक घेवन आनी लोकांच्या व्हड जोम्या बरोबर जेरिकेक तांव भायर सरतालो. आतां आमी पळयता बार्तमेवस हो कुड्डो मनीस पळय, तो भिकारी आसलो पळय, तो जेरिके नगरांत तो रावतालो. आनी जेरिकेची ही सुवात एक शिरापाची सुवात जावन आसली. तूं खंय रावता काय, देवाक नाका तूं खोट्या मनशाच्या सांगाता रावलोलो, तांच्या बरोबर उठ्ठा बसप रावप ना. कित्याक आमी पळयता स्तोत्र 120 वड 5 ते 6 राजा दावीद अशें म्हणटा, कोटा म्हजें मेशेकांत हांव परदेशी, केदाराच्या तुंबुनी जालें म्हजें बिदार. शांतीचो कांयच मोग ना, तसल्या लोकां मदें जिवन म्हाका सारकेंच पुरो जालें. म्हाका जाय शांती, पूण उलोवंक तोंडूच उगडीत जाल्यार तांकां जाय झूज. जेरिके ही म्हटल्यार चुट्टां आनी लांब माडांचे पळय हे सुवात जावन आसा. दुसरी समोर 30 आनी 4 आनी 3 आमी थिंगा पळयता. पूण ताचे ह्या शाराचेर शिराप आसलो. आनीक जेरिकेचेर पळय ताबो घेवचे आदीं जोशुआन आपल्या इस्रायली पोरजेक अशें ताणें म्हटलेलें, जोशुआ 6 वड 17 आनी 18. निसंतोणाच्या शिरापा थोडा शार आनीक तातूंत आसात तांकां सोरोस्पोराक ओपून दिवचें. राहाब नायकिनीन धाडलोल्या संदेशकारांक लिपयलेले त्या खातीर तिचे आनी तिच्या घरांत जियेतल्यांचेर जिवीत वाटावचें. आशेक लागून शिरापा थोडा आशिल्लें कांयच तुमी काडचें न्हय. ह्या खातीर तुमी निसंतोणाच्या शिरापाची चोत्राय दवरात. तें इस्रायलाचो तोंबू त्या शिरापा थोडा घालतलें आनीक ताचेर निसंतोण हाडटलें. पूण आकान म्हणटा पळय त्या मनशान तें चोत्राय दिल्ली पळय ती ताणें ती मारून घेवंक ना. आनीक थिंगासरलें भांगार आनीक रुपें आनी चादर ताणें आपल्याशीं दवरलें. आनी त्या पासत आय म्हणटा पळय त्या लोकां लागीं इस्रायल सारक्या झुजांत सांडली. आनी ताणें आकानाक आनीक ताचे आख्खे फामिलीक मरणांक लासून उडयली. आनी कित्याक तांचे लागीं ते शिरापाच्यो वस्तू आसल्यो. जोशुआन पळय ती शिराप आसले पळय ते सुवातेर जेरिकेक आनी एक व्हडलें शिराप थिंगासर दवरलो आनीक घातलो. म्हणल्यार जोशुआ 6 आनीक वड 26. त्या वेळार जोशुआन सोरोस्पोरा मुखार तांकां असो सोपूत घेवंक लायलो. जो मनीस सोरोस्पोरा मुखार उबो रावता आनीक जेरिको शार नव्यान बांदता ताचेर शिराप पडूं. ताच्या मालगोड्या भुरग्याचेर तो ताची बुन्याद घालतलो आनीक ताच्या धाकट्या पुताचेर तो ताचें दारवंटें बांदतलो. आनी एल म्हणटा पळय तो बेतेल तो ताणें ही उतरां आनी ही शिडकावणी पळय आसली पळय ती ताणें बेपरवा केली. आनी ताणें जेरिकेची बुन्याद बांदली. आनी ते जेरिकेचे पळय बुन्याद बांदताच ताचो पयलो पूत जो अभिराम तो मेलो. आनीक थोडी आसतना ताणें तें आपले चूक मानून घेवंक ना आनीक शार बांदपाचें बंद केलें काय ना. आनीक ताजो धाकटो पुतूय तोय मेलो जेन्ना पळय ते दारवोटे घातले पळय जेरिकेचे तेन्ना. आनी आतां आमी नव्या करारान ही अपार जेजू क्रिस्ताची पळय तितून आमी पळयता एक मनीस पळय जो जेरुसलेमांतल्यान हे जेरिकेचे वाटेक वयता आसतना पळय चोरांच्या हाताक सांपडलो. जेरुसलेम म्हणटा पळय ती एक उंच दोंगराचेर 1300 फीट उंच आसा दर्याचेर. आनीक जेरिके म्हणटा पळय ती सुवात 1600 फीट सकला दर्याच्या लेवलाक. देवाच्या भुरग्यांनो, तुमचें ठिकाण पळय असलें सोबेन करचें जंय स्तुती आराधना देवाक जेरुसलेमाचे भाशेन
दित जातात पळय तशें जावची आनी देवा कडच्यान केन्नाच पाट करून जेरिकेचे वाटेक वयचें न्हू. केन्नाच पळय उंच ते स्वातेर आसाय पळय तितूंतल्यान सोकला तूं ओत्मिकायेन पडचे वाटेर वयचें न्हूय. नियाळ कोर. दुसरी सुमोत 23:5. पूण सर्वेस्परान पळय तुजे शिराप आसलो पळय तो बेसांवान बदल्लो, कित्याक सर्वेस्पराचो मोग तुजे तांय आसा म्हणून सर्वेस्पर तुजे मोग करता. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 60:3, 60:4 आनी 60:5. सांजचें वाचप रोमकारांक बरयली चीट 20:6. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं. आशिर्वाद सदां